बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. मोगाळ भावा भयणींनो, सगल्यांक तुमकां कुरपेन भरलोलो दीस आवंडेता. स्तोत्राचें पुस्तक 143 हावेसवर वोड 8 आमकां सांगता, हांव तुजेर विस्वास दवरतां म्हणून फांत्यार तुज्या मोगाची कुणां म्हाका दी. म्हजें काळीज तुका उबारता देखून बऱ्या मार्गार घाल म्हजीं पावलां. मोगाच्यानो, खरेंच आमच्या देवाच्या मोगाचेर पातयेवन ह्या सकाळच्या वेळार आमी व्हडा भावार्थान आनी बरवशान बरोवन मागण्यांत वेळ सारूंक, आमचीं पावलां बऱ्या मार्गान चलूंक तुमकां माये मोगाचो येवकार. दानियेलाचें पुस्तक 2 हावेसवर 20वी वोड आमकां सांगता, देवाच्या नांवांक सासणाच्या सासणांक वाखाणणी, कित्याक तो एकलोच सोगलें जाणा आनी सोगलें करूंक शकता. मोगाळ जेजू ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतान वरवीं तूं आमचें मोदें हाजीर आसाय म्हूण आमी सोत मानता. जेजू, तूं जिवो देव. जेजू, तूं सोर बोलिश्ट. जेजू, तूं सोर पोदवेदार. जेजू, तूं मोहिमेवंत देव. जेजू, तूं तारण दितलो देव. जेजू, तूं सुटका दितलो देव. जेजू, तूं पवित्र देव. जेजू, तुज्यान जायना तसलें कांयच ना हें आमी काळजांतावन मानून घेता. तर सोगल्या भावार्थान, सोगल्या बरवशान, सोगल्या काळजान, सोगल्या मोनान, सोगले काल्तिकायेन आनी ल्हानविकायेन जेजूक नमस्कार करुया. आनी गीत घेवया R30 पेज 192. आमी 4 श्लोक गायतले. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, तुका मोहिमा, तुका वंदन, निरंतरी तुका आमचे कीर्तन, उपकारातून करता आमी गायोन. प्रभू जेजू, आमच्या
आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, बोडव्याचो तुका भोसवण करता, आगे पृथ्वीर तुझी कीर्ती गाजता, सगळी रोचना तुझी स्तुती गायता, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, सूर्य चंद्रीम आनी तारा समोर उजवाड फाकून पोरकून करता वसो, तूच मा सूर्या आमी पोरसोळ तुजो, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, गोड गोड तुका भोसोण ताळयो पेटोवन, बिजली सोगला उच्या बाडा सोडून, काळकी कोपा पावसा घोसघोसोतून, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू. विशय जाका देवान धाडला ताचेर बावाड दवरात. मोगाल भावा भयणीनो, आमी जेसू मुखार उबी रावूंक पुरती न्हय. आमी गोडेचे गोडे चुकता आनी काला पडटा, तर स्तोत्र 50 आनी 7 हें आमच्या मनांत उच्चारून जेजूची काकलूत मागुया. मोजी काकलूत कोर देवा, मोजी काकलूत कोर. म्हजो आत्मो तुका शेरोणा येता. मोडून तोडून उडयता तसलें हें तुफान सोंपोसोर तुज्या पाकोट्याचे सावळींत हांव आसरो घेतां. देवाक म्हाका सदांच बरें केल्ल्या बोवडत्या देवाक हांव उलो मारतां. स्वर्गार तावन तो म्हाका आदार धाडूं आनी सोडोवं. म्हज्या आंगार पडटल्यांक तो लोचयेक घालूं. देव आपलें विस्वाशीपण आनी मोग दाखोवं. मनशाच्या भुरग्यांक गिळटोल्या शिवा मोदें पडला म्हजो जीव. बाल्यान बाणां सारके ताचे दांत. जीब म्हणल्यार पाजलोली तोरवार. उंच मोडबा वयर तुजें दर्शन दी देवा. सोगले प्रितुमेर फांकोय तुजी मोहिमा. म्हज्या पावलांक ताणी झाड मांडलां. कोश्टांनी म्हाका चेपलो. म्हजेर
वाटेर कोणलोल्या फोंडांत तेच बाबडे पडले. म्हजें काळीज तयार जालां. देवा, होय, काळीज म्हजें तयार आसा. तुज्या मानाक गायोनां करतलो, स्तोत्रां गितां रोचतलो. ओतम्या म्हज्या जागो जा, किन्नोरी सितारां जायात जागी, फांत्याक कोरतां जागे. पोरजां मोदें दुनिया तुका वाखाणटलो, राष्ट्रां मोदें तुजें किर्तन करतलो. कित्याक मोडबा इतलो उंच तुजो मोग, कुपां पर्यंत चोडटा तुजें विस्वाशीपण. उंच मोडबा वयर तुजें दर्शन दी देवा. सोगले प्रितुमेर फांकोय तुजी मोहिमा. ओगेपणान आमची काकलूत कोर म्हूण मागुया. आमचो देव काकलूतसार, तसोच मोगाड आनी दोयाळ. स्तोत्राचें पुस्तक 125वी वोड आमकां सांगता. सोर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो माये मोग सासनाक तोगता. पिणकेचे पिणकेन तो सदांच विस्वाशी. ह्या वेळार दिनवासनेच्या उल्हासांनी ताच्या नांवाची किर्ती गाजोवया. आनी गीत घेवया E7 पेज 80. आमी 6 श्लोक गायतेले. कोरात वाकाळणी, कोरात दिनवासनी, जेसूच्या मोगाची. कोरात वाकाळणी, कोरात दिनवासनी, जेसूच्या मोगाची. कोरात वाकाळणी, कोरात दिनवासनी, जेसूचे पोदवेची. कोरात वाकाळणी, कोरात दिनवासनी, जेसूचे पोदवेची. कोरात वाकाळणी, कोरात दिनवासनी, जेसूच्या राजाची. कोरात वाकाळणी, कोरात दिनवासनी, जेसूच्या राजाची. कोरात वाकाळणी, कोरात दिनवासनी, जेसूचे कुडीची. कोरात वाकाळणी, कोरात दिनवासनी,
जेजूचे कुडीची कोरात्वा काणी कोरा दिन वासनी जेजूच्या रोगताची कोरात्वा काणी कोरा दिन वासनी जेजूच्या रोगताची कोरात्वा काणी कोरा दिन वासनी जेजूचे मायेची कोरात्वा काणी कोरा दिन वासनी जेजूचे मायेची. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलोलो दिवो, उजवाड म्हजे वाटेचो. तर हीं चिंतना आमच्या मनांत घेवन हें देवाचें उतर आयकूंक आमी बावार्तान तें मानून घेवंक सोगलीं उबीं रावया. जुवांवाचें शिव वर्तमान 6 ते 29 वड. दुसऱ्या दिसा थंय एकूच होडें आसलें आनी जेजू आपल्या शिसां सांगाती त्या होड्यार चडूंक नासलो, पूण फकत ताचे शीस गेल्ले. हें सोगलें पोलतोडी रावलोल्या लोकांक पळयलें. सोम्यान देवाक दिनवासल्या उपरांत ताणीं उणें केलें त्या जाग्या लागीं आनीक होडी तिबेरियसा तावन पावलोली. जेजू थंय नासलो म्हूण लोकान देखलें आनी ताचे शिसूय थंय नात म्हूण पळयोवन तो लोक होड्यांनी चडून जेजूचे सोदीक कपेर्नावां आयलो. तो तांकां तोडीर मेळ्ळो तेन्ना तांणी ताका म्हणलें, गुरुजी, तूं हांगा केन्ना आयलोय? जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें, खरेंच खरें हांव तुमकां सांगतां, तुमी कुणा देखल्यो म्हूण न्हय, पूण उणें खावन दादोशी जाल्यांत देखून तुमी म्हजे सोदीक आयल्यात. खावून सोरता तसल्या काणां खातीर त्रास घेवं नाकात, पूण सासणीक जिविताक तोखता तसल्या काणां खातीर त्रास घेयात. असलें काण मनशाचो पूत तुमकां दितलो, कारण बापान खूद देवान ताचेर आपलो शिक्को मारला. तेन्ना तांणी ताका म्हणलें, देवाक जाय तसलीं कामां करूंक आमी कितें करचें? जेजून तांकां म्हणलें, जाका देवान धाडला ताचेर बावार्द दवरात, हेंच तें देवाक जाय तें काम. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जाका देवान धाडला ताचेर बावार्द दवरात. होय मोगाच्यानो, जाका देवान धाडला ताचेर आमी खोल बावार्द दवरूंक गरज. आमी बोरवोशान बोल्लेलीं हुर्बेवंत यात्रेकारां कशीं दिसाच्या दिसा हो बावार्द तीर करून आमच्या कोरण्यांनी जिवंक आनी वेव्हारांत घालूंक गरजेचें. जेजू म्हणटा,
हांव जिविताचो उंडो आनी म्हजेशी येता तांकां भूक लागची ना आनी म्हजेर बावार्थ दवरता तांकां तान लागची ना. तर हीं जेजूचीं उतरां आमी विस्वासान घेवन मिसाचे भेटेचो कोल मोग करची गरज. दिसान दीस जेजूची कूड शेवून आमी दर एका दिसा बोरवोशान वाडूंक गरजेचें. आनी तेन्नाच आमचो बावार्थ तीर गोट जातलो. आंकवार मारिया जेजूची आवय जावन आसा आमकां एक बावार्थाचो नमुनो. तिणें आपल्या जिवितांत जायते कोश्ट त्रास ओगेपणान आनी देवाचेर खोल बावार्थ आनी विस्वास दवरून सोंसले. तर तिचोच आदार घेवन आमी आतां गीत घेवया T60. बावार्थ ना तोय भावार्थ वाटा, विश्वास ना तोय विश्वास पेटा, शेली कालीस मोगान सोलता, तुका लागून ओब्रूद माये, नेणार मनशाक जाणवार येता, दुखी जाल्ल्यांक बुजवण मेळटा, पाप रोटोल्यांक माफी फावता, तुका लागून ओब्रूद माये, उसवाड ना तोय उसवाड फागता, उदक ना तोय उदक व्हांवता, जिवीत ना तोय जीव उपजता, तुका लागून ओब्रूद माये, सुकी सोमीन पावसान भिजता, पाड जाल्ली भूंय नव्यान फुलता, गाण पडल्या थंय दोम दोम चोडटा, तुका लागून ओब्रूद माये, सोरो ना तोय सोरो जाता, सोतोस ना तोय सोतोस वाटा, जेजू ना तोय जेजू पावता, तुका लागून ओब्रूद माये.
जेजूचेर बावाड दवरून आमच्या जिवितांत कोश्ट येतात तेन्ना बोरवोशान ते फुडें व्हरूंक आमकां ल्हानविकाय जाय. जेजून आमकां ल्हानविकायेन दुसऱ्याचे पांय धुवंक सेवा करूंक जेजून आमकां उत्तम देख दाखोवन दिली. ह्याच मोनान आमच्या गोराब्यांत आमच्या वावराच्या जाग्यार आमचे समुदायेंत आमी ल्हानविकायेन बोगसण्याचीं मनशां जावंक ह्या वेळार मागुया. आनी हेच ल्हानविकायेन कांय आमची मागणी बापा मुखार उबारुया. आमचो जबाब जातलो, विस्वासान मागता बापा, आमचे मागणें आयकून घे. फ्रांसीस आमच्या पाप सायबाक सोर्गीचें सूख फावो कोर आनी पापसाहेब विंचून काडूंक मायाचे सातवेर कॉन्क्लेव भरचो आसा त्या सोगल्या कार्डिनलांक पवित्र आत्म्याचो उजवाड दी म्हूण बापा लागीं मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमचे मागणें आयकून घे. आमच्या राजकारभार चलयतल्यांक पोरचेचे होक राखूंक आनी धोर्मा खातीर जातोले वाद विवाद पयस करूंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमचे मागणें आयकून घे. आमच्या भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी मिसाचे बेटेचो ओदीक मोग करूंक सदांच मिसाची भेट जावन आसा माज आमच्या जिविताचो हें मानून घेवंक मिसा बेटेक हाजीर जावंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमचे मागणें आयकून घे. आमच्या गोराब्यांनी आमी बोरवोशाची मनशां जावन आमचो बावाड दिसान दीस कोलावंक आनी ल्हानविकायेची आनी काल्तिकायेची मनशां जावंक बापाचो आदार मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमचे मागणें आयकून घे. सोगली आमची खासगी मागणी जेजू मुखार दवरुया.
विस्वासान मागता बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. सगळी आमची मागणी एक करून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.